धार बांदोडेच्या बेतूल प्रतापनगर वाठारात दोंगर कातरून घरां बांदल्यात। गोमंतक टीव्हीन ह्या प्रकाराचेर उजवड घातल्या उपरांत प्रशासनाक जाग आयली। दोंगर कातरपाचो प्रकार 2012 सावन सुरू आसा, पूण प्रशासनान मात तांचेर कारवाय करूंक नाशिल्ली। धार बांदोडेच्या बेतूल प्रतापनगर तशेंच धुलय गांवांत दोंगर कातरप्यांचेर खर कारवाय करतलो म्हणून उपजिल्लोधिकारी निलेश धायगोणकारान सांगले। आम्ही ते आज इन्स्पेक्शन करतले। ऑलरेडी फ्लाइंग स्क्वॉड जो कलेक्टराच्या अंडर ताका आपयल्लो आसा। फ्लाइंग स्क्वॉडाक इन्स्पेक्शन करतले आनी वी वील टेक द एक्शन अगेन्स्ट द कंपनी। आज इन्स्पेक्शन आतां वतले आतां इन्स्पेक्शन करतले। ओके, तलाठी बी सगळे आसतलो। हय, तलाठी आनी फ्लाइंग स्क्वॉडान तिनूय डिपार्टमेंटाचे आसता। कलेक्टरेट ऑफिस, TCPचे आसता आनी सर्वेचे आसता। सो तो फ्लाइंग स्क्वॉड येतलो आनी ताका घेवन इन्स्पेक्ट करतलो आनी मागीर फुडली एक्शन सपोज हील कटींग कितें वायलेशन्स आहा जाल्यार वी वील टेक द एक्शन। हेजी पयलीं सर तो गांव जालो एक डोंगर आशिल्लो आनी हेजी पयलीं कोणाकूच खबर नासलेली की येदी मोठी लोकवस्ती जाता आनी वायनाड सारकें प्रकरण थंय जावंक शकता। रिगार्डिंग कटींग कालची न्यूज आयिल्ली आसा आनी तेच्या संदर्भांत आमी इन्स्पेक्शन करता। पयलीं अशी कंप्लेंट्स कांय येवं नासली। दुसरे वटेन धार बांदोडेच्या धुलय गांवांत जमीन सपाट करून प्लॉटिंग करपाचें काम चालू आसा। हेंय काम भरारी पथकान बंद उडयलें। उपजिल्लोधिकारी निलेश धायगोणकार तशेंच भरारी पथकान प्लॉटिंग चालू आशिल्ल्या सुवातेची पळोवणी केली। धार बांदोडेच्या सरपंचाच्या कोंतान लोकांचे डॉक्युमेंट पळोवन आपणे तांकां घर नंबर दिले खंय। घर नंबर सोडलो जाल्यार बांदकाम करपाक रीतसर परवानगी दिवंक नाशिल्ल्याचे सरपंच बालाजी गांवसान सांगले। ह्या संदर्भात कोणे कागाळ केली जाल्यार तांकां नोटीसी काडटले म्हणून सरपंच सांगता। ना पळय, पंचायतीन थंय कोणाकूच कसलेच परमिशन दिल्लें ना। ते प्लॉट करता पळय ते तेंच्यांनी TCP बी कितें एप्रुवला घेवन सिल्डिडा केले आसतले। पूण जे प्लॉट घेतले पळय त्या लोकां कडेन सिल्डिड आसा तेजे हेजेर आमकां एज पर गव्हर्मेंट हेजेर आमी तांकां EHN नंबर दिल्ले आसा। आमी कंप्लेंट केल्या ताका वांगडा स्टॉप नोटीस काडटले आनी ते बंद करतले। सावर्डे मतदारसंघातल्या धार बांदोडा पंचायत वाठारात सुरू आशिल्ल्या दोंगर कातरपाचे प्रकार प्रशासनाच्या नजरेक कशे आयले ना। हो प्रकार म्हळ्यार राजकीय फुडारी आणि जमीन माफियांची मिलीभगत काय कितें अशे साबार प्रश्न उपरासल्यात। देखून ह्या प्रकरणाचेर कितें कारवाय जातली हाच्या कडेन सगळ्यांची नदर आसा। नमस्कार। काल गोमंतक टीव्हीन धार बांदोडा बेतूल प्रतापनगर हांगाची एक बातमी केल्ली गोमंतक टीव्हीन आनी त्या बातमेनुसार प्रत्येक जे आमचे तालुका आसा सबंद तालुक्यान एक बोवाळ चालू जाल्लो की काय तरी जाला आनी हांगा कोणाक कांयच खबर ना अशें बोवाळ जाल्लो आनी आयज त्याच बातमेची दखल घेवन जे भरारी पथक आसा आमचे दक्षिण गोवाचे ते भरारी पथकान धाड घातली आनी ते धाडीचो प्रमुख आशिल्लो उपजिल्लाधिकारी धार बांदोडेचो तो निलेश धायगोणकर हेणी तेंचे नुसार धाड घातली बेतूल प्रतापनगरान आनी खंय कितें कटींग केलां तें बी सगळें पळयलें, मोजमाप केलें आनी त्या संदर्भांत तेणी थंय कारवाई करता सांगली। कायदेशीर आपूण कारवाई करतलो अशें तेणी सांगलें आसा। तेन्ना तेकाच लागून एक दुसरें प्रकरण थंय धार बांदोडा पंचायती क्षेत्रांत घडलें। तें म्हणजे धुले गांवान जो रस्तो वयता त्या धुले गांवाच्या रस्त्या कुशीक एक मोठ्या प्रमाणान जमीन सापडाचें काम चालू केल्लें आसा। ह्या संदर्भांत जेन्ना आमी धार बांदोडा पंचायत जो सरपंच आसा विनायक उर्फ बालाजी गांवस हेका आमी मेवळे आनी तेणी आमकां सांगलें की आमी जे बेतूल प्रतापनगर जी आसा ते जवळ जवळ 2012 पयलीं हें प्रकरण जाल्लें तेन्ना प्रशासनाक कोणीच जाग काडली ना आनी कोणीच काय जालें ना। प्रशासन फुडें आसून सुद्दां कांय खबर ना अशें तेणी आमकां सांगलेलें आसा। हेचे आनी कोणी करपा लायला हेची चवकशी सद्या प्रशासन करता। गोमंतक टीव्ही खातीर धार बांदोडेच्यान एकनाथ खेडेकर।